Surveți putum cei sove asu. Mateva formare subordoman. आपल्या कष्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 100 दिसा जाल्या उपरांत जेजू पेद्रू जाकोबा आनी सुवावा जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदललें. तांचे मुखामोळ सुर्यापुरी लोकलोकीत जालें आनी ताची अंगवस्त्रां उजवाडापुरी धवी जाली. अवचितूच मोइसेस आनी एलिजा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडलें. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जबर बरें. तुका खुशी जाल्यार 3 तोंबू हांगा हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक एलिजाक. तो उलयता आसतनाच एका पोरजोळीत कुपान तांचेर सावली घाली आनी कुपांतलो एक ताळो कसो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत, खेरीत अपुरबायेचो. ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण. तुमी ताचें आयकात. हे आयकून शीस एकदम भिवन साश्टांगी पडले. पूण जेजू लागीं सरून तांकां हात लायलो. ताणें म्हणलें, उठात, भियू नाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेजू बगर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरा वयले देंवता आसतना जेजून अशें तांकां फर्मायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो कोण वचोन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगूं नाका. सोम्याचे शुभ वर्तमान.